नरकासुराक मारून विजयोत्सव घरादारांनी चढले आकाश दिवे, काट्टा फुटली, तेल उड्डाण अभ्यंग स्नान, फोवाचो फळार गोडशी जिन्नस लक्ष्मीपूजनूय बरोबरूच दिव्यांचो उत्सव सुरू। नरक चतुर्दशीक नरकासुराच्या नावान लोकवस्तीच्या वाठारांनी डीजेचो राती बिती फातोड मेरेन धुडगूस। गोयभर नरकासुराच्या आड साउंड पोल्युशनाच्यो 85 पुलीस कागाळी, पुलीस एक्शन। आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य स्कीमिंग गोयान 20% रिस्पॉन्स। जनगणने प्रमाण 1,39,000 पात्र, स्कीम पावल्या 27,000 मेरेन, तळागाळांत ना रिस्पॉन्स। महाराष्ट्रातल्यो नुस्तेमारी बोटी गोयच्या दर्यान मारून चल्ले, एलईडी फिशिंगाक नुस्तें म्हारग, शापोराचे नुस्तेमार मागता गोय सरकाराची एक्शन। पेडण्या गावागावांनी उदकाच्यो कटकटी, आमदाराचो तात्पुरतो मास्टर प्लान, 12 वरां मांद्रे, 12 वरां पेडणे मतदारसंघाक उदक, पीडब्ल्यूडी अधिकाऱ्यांबरोबर बसका। आणि दिवचले झिरो वेस्ट मोहीम, कपड्याच्या पिशव्याचे वाटप, ऑर्गॅनिक उत्पन्न आणि प्लास्टिक फ्री सर्व्हिसेक झिरो कचरो मोहीम सुरू। प्लास्टिकाचो वध करचो लोकांक उलो।